The Black Panther Gym at Kurzurem was inaugurated by Social Welfare Minister Subhash Valdez. Speaking on the occasion, the minister emphasized the importance of maintaining good health, stating that everyone must take care of their body and regular exercise is essential. आज म्हजो वाढदिवस आणि ह्या वाढदिवसाच्या निमित्तानच अनेक नवी गजाल जाता म्हणजे ब्लॅक पॅन्थर फिटनेस हब नावाचो हो एक जीम हांगा कुडचड्यार आमकां इनॉग्रेट करपाक मेळटा. आमकां खूब बरें दिसता की आमच्या युथाचे फिटनेस, आमच्या युथाची जी शक्ती आसा आनीक तांची क्रिएटिविटी आसा, मसल बिल्डिंग आसता आनीक एक शारिरीक तंदुरुस्ती दवरपा खातीर म्हाका विशाल नायक आनी तांच्या सगळ्या साथीदारांनी एक हो फिटनेस हब हांगा निर्माण केल्लो आसा. आय विश हिम ऑल द बेस्ट, ऑल द सक्सेस आनीक सगळ्यांनी एकठांय जावया. कारण हे सगळे जे आमचे पळयतात आमी केन्नाय जेन्ना ते कॉम्पिटिशनाक देंवतात तेन्ना तांचे मसल्स किंवा तांचे फिटनेस ते चेक करपाचे. म्हणजे एक तर आमचे पॉवर लिफ्टिंग आसता आनी दुसरें म्हणजे आमचे बॉडी बिल्डिंग टॅक्निक्स आसा, बॉडी बिल्डिंग, मसल बिल्डिंग हाचे एक्झिबिशन्स आसता. आनी हे एक्झिबिशन्स करपा खातीर आमकां पयलीं आमचें शरीर कमोवचें पडटा. आनीक इट इज थ्रू आउट अ लॉंग जर्नी.